Pero mas मागील फोटो श्यामल लाडूगाव शेटगावकर हांगा 27 ऑगस्ट 2024 आनंद अपटाउनान प्लॉट घेतलेलो आनी परमिशना खातीर एप्लाय केल्ले PDAन इमिजिएट दिले हेल्थान इलेक्ट्रिसिटीन सगळ्यांनी इमिजिएट दिले आनी पंचायतीन आमी डिसेंबर 4, 2024 इन्वर्ट केली फायल 15 महिने जाले आमकां म्हणजे आमकां सतयली दिवकूच ना लायसन्स हें हाड तें हाड करून मागीर आमी रिट पेटिशन फायल केले कोर्टान बॉम्बे हायकोर्टान फायल केले आनी आतां 15 महिन्यांनी आयज आमकां मॅडम पॉलीन आनी डेप्युटी सरपंच सर तुळशीदास नायकान आज म्हाका 15 महिन्यांनी आयज लायसन्स हँड ओवर केला सो तांकां हांव थँक्स म्हणटा आनी स्पेशल थँक्स टू आनंद बोस सर ताणें आमकां खूब मदत केली कितें अशें रिजन्स अशें तुमकां सांगता काय खबर ना आमकां काय खबर ना आमी जस्ट वयताली येताली आमकां काय खबर ना रिजन कितें तें पण तुम्ही आता 15 महिने काढले आता यो वस तुमकां काडूंक लायले ते जाल्यार एक लायसन्सा लागो लायसन्स कसले लायसन्स आशिल्ले कन्स्ट्रक्शन हय आनी कितें रिजन सांगताले तुमी गेलेले फावट ना मेळटले कितें मेळटले ते आता लायसन्स मेळटले वो आनी कितें लायसन्स दिले न्ही आमकां आयज ना तेन्ना मेळटले म्हणटाले हय तशेंच सांगताले न्ही सारके क्लियर काय सांगनासले तशें आनी आतां आमी रिट पेटिशन फायल केल्ले बॉम्बे हायकोर्टान पळय ते आतां हांव विड्रॉ करतलें सो म्हाका लायसन्स मेळ्ळें न्ही सो हांव विड्रॉ करतलें आतां कित्या खातीर तांकां डिले जालो अशें दिसता पळय कितें जालें हो एक हांगा डेव्हलपर आनंद अपटावन तेणें आपले पिडयेंतल्यान लायसन्स हाडलें आनीक पंचायतीन दिलें आतां डेव्हलपर म्हणटकीर बारीक बारीक प्लॉट ते व्हडले न्हू ते आनी चडशे गोंयच्या लोकांनी घेतलेले आसा ते करता आसतना तांकां पयलीं सांगलें की तुमी सब डिव्हिजन हाडात सब डिव्हिजन करता आसतना तांकां सांगलें प्रोविजनल आनी फायनल एनओसी हाडात सो ते डेव्हलपरान डायरेक्टर ऑफ पंचायती कडेन हाडलें की बाबा एका सब डिव्हिजनाक पंचायतीची प्रोविजन आनी फायनल लागना सो तांकां क्लियर कट हें दिलें आनी तें PDAकय दिलें सो PDAन तें तांकां जालें तुमकां ती गरज ना कित्याक इट कम्स अंडर लँड डेव्हलपमेंट कोडान येता 2008-2010 आनीक तेजे नंतर कितें जालें डेप्युटी सरपंच गिरीश पिल्ले आशिल्लो आनीक सेक्रेटरी ग्रामसेवक आशिल्लो ऑरवील वालीस सो तेंच्यांनी ताका कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिलें हे प्लॉट करपा खातीर सब डिव्हिजना खातीर कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिलें आनी ताणें एक पोर्टल एंट्रन्स हें दिसता ते मुखार ताका तेणें कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिलें तेजे नंतर ताका ऑक्युपन्सी दिली आनी लोकांनी तमाम सगळ्या गोंयकारांनी चडशे प्लॉट घेतले हांगा आनी जेन्ना श्यामल लाडू गांव आसा ते पळय आतां आमी ताका ते पंचायतीन एक्चुली हांगा एक सेरेमनी केली आमी की बाबा हांगा ताका एक टायम असो आशिल्लो की हांगाच ह्या बिल्डरान तांकां भायर दवरलेले गिरीश पिल्ले डेरिक वालीस आनीक ऑरवील वालीस जेन्ना इन्स्पेक्शन आयिल्लें इलिगली तांकां भायर दवरलें म्हणजे ह्या जाग्यारच लोकांक कळपा खातीर बाबा ते अशें कशें सतयता लोकांक ते ताका लागून आमी हांगाच ताका तेणी एक्चुली पंचायतीन घेतली ती थंय येवन ताणें सगळे सुपस्कार पूर्ण करून ताका सगळे पेपर लावन ड्यू रिजोल्युशन घेवन आनी ड्यू फ्यूज भरून ताणें ते पंचायतीन घेतलेले आसात सो आज हे लोकांक कळपा खातीर की हे गिरीश पिल्ले आनी हो डेरिक वालीस अलॉंग विथ ते ग्रामसेवक लोकांक कशें सतयता ते करपा खातीर हे आज हांगा आमी घेतलेले आसा सो ताका हें दिलेंच म्हणजे जेन्ना लोकांनी प्लॉट घेतले आनी तेणी कन्स्ट्रक्शन लायसन्स अप्लाय केले आतां हेणें बाय 2024 4 डिसेंबर 2024 कन्स्ट्रक्शन लायसन्साक अप्लाय केले पंचायतीन तेणें PDAंतल्यान लायसन्स घेतलेलें कितें आनी मागीर अकस्मात हेणें म्हणपाक तुमी हेका सांगपाक की तुमी बिल्डराक हो गिरीश पिल्ले आनी हो डेरिक वालीस
त्याच टायमार जेन्ना डेव्हलपराक लायसन दिता तेन्ना डेप्युटी सरपंच म्हणजे एक्टिंग सरपंच आशिल्लो गिरीश पिल्ले आनी मागीर हेंका जेन्ना हेंचो टर्म येयलो कोणे प्लॉट ओनराचो तेन्ना डेप्युटी सरपंच एक्टिंग सरपंच आशिल्लो डेरेक वालेस. हे दोगूय बरोबर रावन ते सगळे पंचायत लुटपाचे कशें लुटपाचे ते हांव सांगता. पंचायतान लोकांक लुटपाचें कामां केल्लीं आसा म्हणून हेंकां आयज नो कॉन्फिडन्स मारून सकयल उडयल्यात आनी न्यू पॅनल आज न्यू पॅनल येवन काल आमची मिटींग जाली आनीक सगळे पचकार पूर्ण करून आमी तांकां आज पयलें लायसन आमचे गोंयकाराक गरीब लोकांक आमचे श्यामल लाडू गांवसाक दिल्लें आसा बांदू तेका घर म्हणून. आनी सांगपाक सोदतां की जेन्ना हेंकां पळय कन्स्ट्रक्शन लायसन येयलें तेन्ना कन्स्ट्रक्शन लायसना परत ताका प्रोविजनल आनी फायनल एनओसी घेवन येवपा लायली. परत ते डेप्युटी आमचे डायरेक्टर ऑफ पंचायताक गेले परत ते पीडीएन गेले लॉ डिपार्टमेंटान गेले आनी तांकां सांगलें तेंचे कडल्यान हाडलें की बाबा हे आमकां कांय गजाल लागना आनी पंचायतीक तेणी सबमीट केले तरी आसतना ताका फाटले 14-15 म्हयने हॅरेसमेंट केले. ह्या डेव्हलपरान मोविन गोदिनो पंचायत मिनिस्टराकय बरयलें बाबा तुजी पंचायत आसा हे अशें अशें करता गिरीश पिल्ले आनी डेरेक वालीस अशें सतयता तेन्ना तूं हेंचेर एक्शन घे. सो तो एक्शन घेवना म्हणून मागीर ताणें विजिलन्सान केस केली ह्या डेव्हलपरान हे सतयता म्हणून लोकांक डेव्हलपराक आनी प्लस ह्या लोकांकय सतयता म्हणून. सो डेव्हलपर आपूण गेलो आनी तेणें हो पळय ऑरवील वालीस आशिल्लो ग्रामसेवक म्हणल्यार सेक्रेटरी तेजेर केस केली आनी तो सस्पेंडूय जालो. ह्या प्रोजेक्टाक लागून सस्पेंड जालो ऑरवील वालीस सस्पेंड आसा तो अजुनूय. सो म्हणटरी ते आतां कितें जालां हेणी कितलेय लोकांक सतयलें कितें सतयलें सांगता मोविन गुदिनो कितें सांगता की 8 दिसांनी मिटींग काडात विकान 1 आनी म्हयन्यान 4 पूण हे 8 म्हयन्यांनी 4 मिटींग काडटाले म्हयन्याला आयकनाशिल्ले. ते म्हणटा 15 दिसांनी लोकांक लायसन दियात 15 दिसांनी लोकांक लायसन दियात हे 15 म्हयने सुद्दां दिनाशिल्ले. ह्यात कितें मोविनान तेचेर ना कितें जाता मोविनाकय कळपा जाय तूं मिनिस्टर तूं गोंयचो मिनिस्टर आनी ही पंचायत तुजे अंडर येता आनी हे तुका सपोर्ट करताले हेंका भाशेन कित्याक तुजें नांव पिड्यार जाता. हांव परत सांगता आमकां मोविनाचेर कांय ना आमकां पंचायत मिनिस्टराचेर कांय ना पूण हे गिरीश पिल्ले सारखे डेरेक वालिसा सारखे तेजें नांव पिड्यार करतात. 15 म्हयन्यांनी तूं जेन्ना 15 दिसांनी हेका लायसन दी म्हणटा आनी 15 म्हयने दिना मागीर तेंचेर एक्शन जावपा जाय. मोविन गुदिनो कितें सांगता की मोविन गुदिनो डायरेक्टर कितें सांगता मेमोरंडम काडटा. आतां पंचायत जेन्ना उडयली मार्च 30 तारखेर मेमोरंडम कोणा सेक्रेटरी काडटा 1 काडटा 2 काडटा आनी 15 दिसांच्या प्रोविजनान विदीन 3 days तूं लायसन दी म्हणटा. आतां तो सुद्दां आमकां एक मुद्दो मेळ्ळो दिवपाक तेंचे कडेन सगळें लायसन आसा दिवपाक लायसन सगळें आसा म्हणून आमी दिवपाक कितें जालां. आतां आमी सगळ्यांक नोटीस धाडलां जे पळय 15 दीस डिमींग प्रोविजनाचें कोणें वचपाक जायना सगळ्यांक नोटीस धाडलां की बाबा ही पंचायत अशी जाल्ली प्रॉब्लम आशिल्ले पंचायतीन नो कॉन्फिडन्स मारलेले हांगा ऑडिट जावनाशिल्ले हांगा ग्रामसभा जावनाशिल्ली हांगा मिटींग जायनाशिल्ल्यो म्हणून तुमी मातशें रावात जशी ही पंचायत परत रिकॉन्स्टिट्यूट जाली आमी तुमकां लायसन दितले म्हणून. आता लायसन तुम्ही कालची मिटिंग पास केले कालची मिटींग आमी सगळे जो पळय एजेंडा पळय सेक्रेटरीचें काम कितें आसता जो एजेंडा फाटल्या 2.5 म्हयन्यांनी येयल्लो मिटींग जावनाशिल्ली 2.5 म्हयने तो एजेंडा प्लेस करपाचो हेजेर मिटींगेचेर आनी तो बॉडीन येवन पंचायतीन ज्या दिसा मिटींग आसा ते डिस्कस करपाचें. ते भाशेन सेक्रेटरी आमचो योगेश फातर्पेकर म्हणून बरो सेक्रेटरी येयल्लो आसा तेणें सगळे लोकांचे जे कितें प्रपोजल आशिल्ले ते मिटींगेन प्लेस केले आनी आमकां सगळ्यांक ताणें नोटीस धाडली की मिटींग 22 तारखेर काल मिटींग जाली ताचेर हांगा पास केल्ले आसा जेंका जे एलिजिबल आसा एक सांग म्हाका ह्या अपटाउनान इतली जाणांनी प्लॉट्स घेतले आसतले आयज 1 लाख दिला तुमचे आतां सगळ्यांक फाल्यां तेंचे आसतले सो तेंचे सामके ज्या भाशेन करूंक जाय त्या भाशेन तेंची लायसन्सां मेळटली तांकां. हे प्लॉट पळय आसा हे अपटाउनान कोणाचोच कांय इशू ना कित्याक तांकां सगळ्यांची परमिशन दिल्लें आसा हांगा कांय इशू ना म्हणून तर तेणी हे पोर्टलाक ऑक्युपन्सी दिली मरे. इशू ना इशू आसल्यार तुमी अरे तेजो जर बिल्डराचो इशू आसल्यार हे लोकांक कित्याक सतयता. सो आतां उरलेल्यांचे तुमी परमिशन दितले केला सगळ्यांनी जितल्या लोकांनी कोणाले पळय सिंगल ड्वेलिंग आसा कितें आसा तुमी येयात तुमी एलिजिबल जर आसा न्हू आमी कांयच तुमकां हॅरेसमेंट करता आसतना मिटींगेक घालतले आनी तुमचे इमिजिएट करतले. पूण 15 म्हयने कित्या खातीर अशें अटक लायले कितें ऑब्जेक्शन जातले जावं कितें जातलें तेंचे मरे कितें आसता हेंचे सगळ्याक फामाद जाल्ले आसा हे गिरीश पिल्ले आनी डेरेक वालीस पळय न्हू ते फामाद जाल्ले आसा तेणी लोकांक कशें एक वर्साची फायल मिटींगे घालनासतना दवरलेली आसा. आतां आमी जेन्ना एजेंडा काडलो पयलो एजेंडा ह्या दोगांकय दिलो
एजेंडा जेन्ना पळय सेक्रेटरीन काडलो पयलो एजेंडा हेणी रोकडोच सांजचो तो व्हायरल केलो. पळया सगळे बिल्डरांची फायली येयल्या सगळे हे केलं. अरे सेक्रेटरीचो तो कायदो मरे दिवपाचो हेजेर घालपाचो. तूं यो मरे मिटिंगेक आनी तूं पास करप ना पास करप तुजें काम कोण इलेक्टेड मेंबराचें. तुम्ही सोशल मिडियाचेर घालतात, सोशल मिडियान आमचे बॉडीचें नांव पिड्यार करता. पळया ते बिल्डरांचे सगळे येयला म्हणून दाखयतात सोशल मिडियाचेर. हे आमी 4 वर्सां तुम्ही असताना आमी ऑपोजिशन आसतना काय करूना केन्ना. कित्याक तुम्ही बिल्डराचे फायल्योच घालिनाशिल्ले एजेंडाचेर. तुम्ही आनी आदारा घालून पास करताले ते कोणाक कळपाक दिनाशिल्ले. एटलीस्ट आमी आतां येवन फायली तरी घालून सगळे हेचेर एजेंडाचेर आमी पास तरी करता आनी तुमकां आपयता डिस्कशनाक यो म्हणून. तुमकां तें नाका. आनी काल तेणी कितें केलां 22 तारखेर मिटींग आशिल्ली न्हू. आता डायरेक्टर आणि बीडीओ सांगता की तांकां विदीन 3 days दी म्हणून सांगता सेक्रेटरी डिमिंग प्रोविजनाचेर. आणि हे सांगता 15 म्हयने आडयलेले हे सांगता दोघे डेरिक आनी गिरीश पिल्ले सांगता. डायरेक्टर आनी एका बीडीओक तेणी कंप्लेंट घातला की ही मिटींग जावपाक दिवची न्हू म्हणून. कंप्लेंट घातला कित्याक हे सारखे ना म्हणून. कोर्टान आसा हे आसा ते आसा. कोर्टान कोण आसा आतां पुरवांकरा आसा. पुरवांकरा कोण तरी एकटा आरटीआय एक्टिव्हिस्ट कोर्टान गेला. कितें म्हणून गेला थंय 2.5 कोटी हेणी अफरातफर केल्या. कोणे गिरीश पिल्ले ऑरवील वालीस आनी डेरिक वालीस 2.5 कोटी पुरवांकरा कडेन अफरातफर केल्या. तेंचेर इन्क्वायरी जावची म्हणून. हे सांगता कितें ते फायल दिवची न्हू म्हणून ती पास करची न्हू म्हणून. आता बिल्डराची आमी फायल चॅक करतले. तुमी या मरे तुमी बसात. तुमी सांगता कितें पयलीं तांकां 15 म्हयने दिनात आनी जेन्ना आमी मिटिंगेन घालता तुमी सांगता ते दिवची न्हू म्हणून. लोकांक तुमी सांगपाकच शकता. तुमकां जे पळय कितें प्रसाद पडनाशिल्लो तुमकां दक्षिण पडपाचें ते पडना म्हणून तुमी त्या लोकांचे आडयतात. पुढे जोशी दादा आमी एक विशय म्हणटा पळय तो फाटल्यान आतां तुमच्या पंच दिसता हे तुमच्या बाराबर येयल्या वो कितें आतां तुमच्याच ग्रुपान जाले वो ते मायनस जाले प्लस जाले कितें पळय कशें आसता जे पळय कितें बरें चल्लां ते सगळे इलेक्ट जाल्यार बरें करपा खातीर लोकांनी तांकां बरें करपाक हाडला. आतां हेंची दोगांची मेंटेलिटी जर तशी आहा ती आनी तेंच्या बरोबर बाकीचे कित्याक रावतले. सो तूं सारकें सांग आमकां आतां कितें बद्दल ते बरें काम करपा लागून. सो सारकें सांग आमकां तो तुज्या ग्रुपान येयल्या वो तुमच्या ऑफकोर्स बरोबर तो दिसता म्हणटरी येयलेच न्हू. दिसता. सो न्हू सगळ्या सो तुमी कितले जाण जाले आतां तुमी आतां तुमी कितले जाण तांकांच जाले विचारपाचें ते कशें आसा ते. आमी तेंचे कडल्यान घेया कितें आमी आसा तशें आसा. देसाय पंच ऑफ वॉर्ड नंबर 1 से आमकां लोक सगळे निवडून कित्याक दिता की लोकांची कामां जावपा जाय आनी ती बेगीनच्या बेगीन जावपा जाय. सो सगळे पंच मेळून आपापल्या वॉर्डान कामां करीत आसले आनी जो आमी लिडर निवडून दिता तो लिडर व्हडली व्हडली डिसिजनां घेता की व्हडले प्रोजेक्टाक लायसन दिवपाचें ना दिवपाचें हे डिसिजन घेता. लास्ट 3.5 वर्सां गिरीश पिल्ले आनी डेरिक वाज डेप्युटी सरपंच आसले तेंच्यांनी कामां केली ना भरपूर कामां केली. आनी आतां न्यू जे पॅनल येयलां ते तुळशीदास नायक पावलीन हे सरपंच आहा यांची पॅनल आहा. सो आमकां जाय की ती आतां कशी घडोवन हाडटली कामां कशी घडोवन हाडटली फास्ट सगळ्यान कित्याक ताका एकूच वर्स उरलां आनी कशी फास्ट ती कामां करतली हेंवूय आमकां पळोवपाक जाय. सो आमी तेंकांय तेंको दिला बाबा तुमी कामां कराल. आमकां बेजिकली कितें जाय लोकांची कामां जाल्ली जाय. सो आमी तेंच्याय फाटल्यान आहा की तेंकां 1 वर्स दिलां तेंच्यांनी कामां करून घेवची फटाफट. त्या खातीर आमचो तेंको तेंकां आहा सद्या आहा. आनी दुसरी एक श्यामल लाडू तेजें कितें जालें तर तेंच्यांनी जेन्ना एप्लाय केल्लें ते आमी हांवें गिरीशाक सांगलें डेरिकाकूय सांगलें बाबा तेंचे गोंयकार ती तेंचे तें लायसन क्लियर करपाक. पण तेंचे सम टॅक्निकल प्रॉब्लमाक लागून ते म्हणलें आमी क्लियर करूं शकना. मे बी आमकांय तितकें टॅक्निकल खबर ना. सो त्या टॅक्निकल प्रॉब्लमाक लागून तेंच्यांनी ते क्लियर करूना अशें ते म्हणटात. सो एनीवे म्हाका आयज आपयलो तुळशीसान की एक बरें आमी काम करता की फर्स्ट लायसन श्यामल लाडूक आमी गवस लाडूक दिता त्या खातीर तूंय यो आनी तूंय तेंकां दितना तूं सहभागी राव ह्या खातीर म्हाका आपयलो. सो हांव हांगसर ह्या खातीर येयलां की एक बरो दीस हो एक लायसन कोणाक जे मेळना तेका आयज आमी दिलें म्हणजे पंचायत बरें काम करीत आसता आनी हेजे फुडेंय करतली. अशी लोकांची कामां आडून उरपाना कित्याक सम टॅक्निकल कितें आसलें तें आमी बेगीन बेगीन सॉल्व करून ती कामां. आयज पंचायत बरें काम करतालो इतलो तें बरें करनासलें ना अशें टॅक्निकल कितें तरी प्रॉब्लम आसा अशें ह्या खातीर म्हाका तरी सांगलां. पण हे सारकें 15 उरलें अशें. तुमकां मातशी तरी खबर आसतली जेन्ना एक घर बांदता जाल्यार लायसन्स कशें येता. सो हें टॅक्निकल म्हणटा तुमी 15 म्हयने धरप एक लायसन्स. पण आतां लायसन्स जेन्ना तेंच्यांनी अप्लाय केलां
बिल्डर जेन्ना एका कोर्ट हितून वयता नो, ते- बिल्डर ते सांगता बाबा हे technical सगळें problem असले म्हणून ते कोणी म्हणटा मेळोन बिल्डर दिवना- सारको आसना हिंगा बिल्डर वयता म्हणटा सो न्हू बिल्डराचे कांयच प्रॉब्लेम नसले तूं मान्य आहा तुका म्हाका मान्य आसा बिल्डराचे कांय व्हडलेशे प्रॉब्लेम सो हेका हितून प्रॉब्लेम कोणे केले तर प्रॉब्लेम राहते पळय हांव तुमकां डिटेल कशें सांगू शकता रुलिंगान आसन तूं तुकाच खबर ना साहेबा थोडी गोष्टी की आमकांय कळनासल्यो कितें सो मान्य आहा तुका आमी सांबे- पंचायतीन कंटिन्युअसली बसनासले सो कोण कोणाचो राग काडटाले? बरे कितें प्रोग्राम्स आहा बरे कामां करपाचे त्या टायमार वयताले ती कामां करून आपटून येताली की आमकांय आमची कामां आसता सो पंचायतीन कंटिन्युअसली बसूंक शकनासले आमी सो बेसिकली सेक्रेटरी डिसिजन घेतालो सरपंच डेप्युटी सरपंच डेरिक वाज हे डिसिजन घेताले सो हे क्लियर करताले तुळशीदासान आतां जितलें उलयलां तेजें नांव घेवन हेणेन अशें केलें तेणें तशें केलें तितून तूं भागी आहली See, आमी लोकांची कामां आनी बेगीनचे बेगीन कामां करपाक आमी सदींच सपोर्ट करता तितून तेणी केलां आमी- तितून कांय आमी ना फाटल्यान ओडना कोणाक आमी कामां बंद करना कोणाचीच कामां बंद करना आमकां जाय लोकांची बेगीन बेगीन कामां जावन तेंच्यांनी फटाफट घरां बांदून ते आमचे गोंयकार आनी ह्या प्लॉट हे जे आपटावना आहा म्हाका आतां कळना की 95% गोवन आहा आनी आमी गोंयकाराक सपोर्ट करपाक जाय कित्याक आज अशें जाला की जे प्लॉट्स आहा ते एक्झॉबरंट रेट्स जाला एक करोड बी रेट्स जाला ते गोंयकारांक पॉसिबल ना हे आपटावन आनंद बोसान हे कमी कमी रेटान आनी तांकां बरी फॅसिलिटी दिल्या सो बिल्डरान कितें केल्लें तें सारकें केल्लें अशें म्हाका तेणें कमीत रेटान गोंयकारांकूच लागून हांवें प्लॉट्स विकल्या मात ताका त्रास सगळ्यांत कित्याक व्हडली केले ते? गजाल आनी बरी गजाल न्हू मात ताका So, त्रास ते कित्याक केले? गोंयकारांक तो फुडें हाडपाक सोदता सो दॅट इज अ गुड थिंग सो आतां तुमी तुळशीदासा बराबरूच रावतले मरे एक वर्स देड वर्स तुळशी हो, मदें मागीर कितें आतां changes? 3.5 वर्सां गिरीश पिल्ले आनी तेंचे टिमीन काडल्या आतां ह्या फावटी तुळशीसा मेळा आनी तुळशीसा 4-5 दीस हांव पळयता तो सगळ्यांक घेवन डिस्कशन करून सगळे डिसिजन घेता ही बरी गोश्ट गांवांक लागून तो बरें करतलो हिवूय म्हाका दिसता अशें आनी आमी तेच्या फाटल्यान एक वर्स रावन पळयतले तो कसोय काम करतलो आनी तेजे फुडें मागीर आमी ताका फूल सपोर्ट दितले तें काम जर बरें सी सगळ्यांनी कितें आहा काम जो लोकांची कामां करता लोकांक लागून वावरता तेच्या फाटल्यान आमी रावपाकूच जाय कित्याक आमकांय लोकांनीच अल्टिमेटली निवडून हाडला सो आमकां जाय की जी कामां लोक करता तेच्या फाटल्यान रावपाची पूण पात्रांव जेन्ना तुमी म्हणटा लोकांक कोण काम करता तेच्या फाटल्यान 3.5 वर्सां कोणें काम केलें सारकें आनी कोणें काम करूंक ना सारकें जेन्ना तूं तेंच्या फाटल्यान आहलो तेन्ना तेणी करूंक ना बरें सी अशें म्हणणें की एक अनटुवर्ड इन्सिडेंट जाता एक खंयचो तरी तूं यू कॅनॉट ब्लेम फॉर एंटायर 3.5 वर्सां तेंच्यांनी कांयच करूं तेंच्यांनी तेच म्हणटा केलां तुका. बरें बरें काम केलां एक खंयचो तरी इन्सिडेंट जाला आसलो आनी तेका लागून हांव म्हणजे माफी मागता म्हाजे तर्फे तांकां डिले जाले म्हणून श्यामल गवस लाडू तेंचे घर डिले जाले म्हाकाय वायट दिसता हांव म्हाजे तर्फे तेंची माफी मागता हेजे फुडें अशें जावपा जायना पंचायतीन म्हणून आमी दक्षता घेवया थँक्यू नमस्कार सगळ्यांक हांव गोविंद लामाणी पयलीं 2 वर्सां हांव हे वार्डाचो मेंबर आतां म्हाजी मिसीस आहा आयज हिंगा येवपाचें कारण म्हणल्यार श्यामल लाडूचो आतां 15 म्हयने जाले इशू चालू आसलो हे प्लॉटाक लागून सो आमकां बी बरें दिसना आसलें की कोण लोन काडून हे काडून प्रॉपर्टीज घेता इतले डिले कित्याक जाता काय म्हणून जेन्ना म्हाजी बायल सरपंच जाली लास्ट मिटींग आमची देवची पयली तेन्ना ताची एप्लिकेशन आयली की कित्याक दिना काय म्हणून तेन्ना आमी डिस्कस केले सेक्रेटरी वांगडा हेजे पयलीं बी डिस्कस केल्ले हांवें सेक्रेटरी वांगडा आनी डेप्युटी सरपंच आनी दिसले आमचो आसलो तेन्ना तेंच्या वांगडा डिस्कस केलें तेंच्यांनी कितें म्हणून सांगलें की कोर्टान आसा केस आमी दिवपाक शकना म्हणून लास्टाक जेन्ना म्हाजी मिसीस सरपंच आसलेले तेन्ना बी आमी सेम एका सेक्रेटरी रिक्वेस्ट केली की कशें सॉर्ट आउट करा प्रॉब्लम आसा तो कित्याक लोक म्हाजे वार्डाचे 2 जाणांनी फायल घातलेले ते म्हाजे घरा कडेन येताले केन्ना जातले आमी लोन काडून जागो घेतलेलो आसा सो आमकां ती चड लॉस जाता म्हणून तेन्ना हांवें परत सेक्रेटरी सांगलें कशें भाशेन सॉर्ट आउट सॉल्व कर म्हणून प्रॉब्लम आसा ते मागीर कितें सांगलें तेन्ना हो जावपाक शकना कोर्टान आसा म्हणून तेणें आपल्याक हें केलो जाल्यार तूं रिप्लाय कितें तर तेणी बरयल्लें दिसता लास्ट मिटींगेक कोर्टान आसा आमी दिवपाक शकना म्हणून सो आयज हिंगा येवपाचें कारण म्हणल्यार आतां ताका लायसन्स दिले फायनली पंचायतीन आतां न्यू बॉडी येयला ती तेंच्यांनी कितें प्लॅन करून खंयच्या बेजिसाचेर टेक्निकली विचारून हिंगा थिंगा टेक्निकली विचारून बी दिलां आसतलें तें कितें आसा बरें काय वायट म्हणून तें सो आयज हिंगा येवपाचें बरें गजाल कितें म्हणल्यार आतां म्हाजी बायल 3 फावटी विजिलन्सान वचून आयली ती सारकें डिप्रेशनान गेला अशें कितें केलां काय हांव टेन्शनान आहा आयज ती आमकां आपयलो श्यामल लाडून आपूण ती पेटिशन रिटर्न घेता म्हणून तेका लागून आमकांय म्हाकाय बरें दिसलें आनी तेकाय आज खुशीचो दीस आनी आमकांय खुशीचो दीस आसोच विजिलन्सान परत परत वचून टेन्शन जावचे पेक्षा एकदां प्रॉब्लेम सॉल्व जाल्ले जाय म्हणून आनी जशें संतोष सरान म्हणलें की इतले म्हयने ताका डिले जाले म्हणून हे केले हांवें मनांतल्यान ताका सॉरी म्हणटा जाल्यार ताका जर
दुःख झालं इथलं. पंचायत त्रास करतले आणि तुम्ही सॉरी म्हणटले मरे बाबा. सॉरी ते हे sorry easy म्हणलं बरं. तर त्रास झाला म्हणून. आता ती येईल त्याचे तोंड आता यांना म्हणलं नाव ऐकताल त्याचे आता त्याच्या पुढ्यान पहिले आम्ही त्याच्या ती त्याचे बुरगे धाकटे बुरगे घेऊन येईल त्याचे त्यांनी सांगले आपला आमका की माझ्या बुरग्याचे फर्स्ट बर्थडे करून जायला आपल्या आणि याच्या त्याचे खूप स्टोरी म्हणल्यात आम्ही केन्ना तोंडान पोवन आसलेलं ताका फेस टू फेस. ती येता आली मागीर पंचायतीन सगळे. आता एक सांग तुम्ही खंयच्या पॅनलाक आता ह्या सायडीच्या ना रुलिंगान ना ऑपोजिशनान ना आम्ही बरें करता त्यांच्या वांगडा आसा बरें खूप सगळेच करता पयले बरें करताले न्हू बरें तुम्ही? जाताले. आतांय बरें तशें करता. संत सरान सांगलें की इतलें बरें केलें आनी एक एका लागून आता पळय आनी हो स्टार्टूच जावंक ना मरे खंयचें बरें करतालो तर पयलो एक आतां एक करता थिंगा आतां मरे बरें इतलें बरें रोखडेंच इतलें प्रॉब्लेम सॉल्व जालो ना आता सो सगळें बरें जालें. ते जाता ते भाशेन ते बरें तितून करतले सगळ्यांचे. तुका दिसता तो करतलो म्हणून बरें मरे.